गोयातली प्रायव्हेट इश्कॉलां आपली मनमानी करून पालकांक लुटतात. परवरेचे एक प्रायव्हेट इश्कॉल पुस्तकाची खरी किंमत खोडून आपली किंमत लायता आणि खऱ्या किंमतीपेक्षा 50 रुपया चड दरान पुस्तकां विकता असो आरोप काँग्रेसीचो म्हणयारो संजय बर्डे हांणी केला. भारताचो आदलो पंतप्रधान अटल बिहारी वाजपेयीचे स्वप्न आशिल्लें की भारतातल्या भुरग्यांक फुकट शिक्षण दिवचे. मात भाजपाचो आताचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान ह्या प्रायव्हेट इश्कॉलांक आपली मनमानी करपाक सूट दिल्या अशें बर्डे म्हणटा. एक गव्हर्नमेंट ऑफ गोवाचे स्कूल, एक गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा जो डायरेक्टर जो आसा एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो गव्हर्नमेंट ऑफ गोवाचो, हे बूक न्हू चबी चिप्स जे स्कूल जे आसा न्हू तेका हे दिल्लेले आसा आणि ते स्कूल हे बुकां हे विकता. आणि तुम्ही एक माझे कडेन जे येयली गजाल जी येयली, हांव घरा बसलो न्हू, हे बुकाची किंमत तुमकां दाखयता की त्यांनी जी खाडाखोड जी केलेली आसा ती बुकाची जी बुकाची प्राइस व्हॅल्यू जो आसा हो 1300 जे आसा न्ही 130 रुपया आसा. आणि आम्ही एक पयले तेंचे हे पळय एक आम्ही काढले तेजे हो बुक जो आसा न्हू चबी चिक स्कुलान जे एक बंटी आणि बबली कोण तरी स्कुलान बुकां विकता आणि सुकूर पंचायतीन ते सकयल तेचे शॉप आसा आणि तेका ही एजन्सी दिल्लेली आसा आणि ते चबी चिक स्कुलान ही बुकां विकता. हे तुम्ही पळोवंक शकता 395 रुपया 395 आणि हा खाडाखोड केलेली कितल्या 340 रुपया आसा. म्हणजे जवळजवळ 50 रुपयाचो फरक आसा. म्हणजे स्कुलान बुकां हाडपाची जे स्कुलान 1-2 हजार जर भुरगीं शिकता आणि जवळजवळ हेजो आता 2320 रुपया टोटल बुकाची सांगल्या. आणि सांगताना कितें सांगतात ते की आमकां 2320 रुपया सांगता आणि ते सांगतात गुगल पे कर म्हणून. गुगल पे करता आसतना कितले अमावंट कर सांगता 1600 रुपया आणि वयले कॅश टीम सांगता. आणि ते बुकान ते स्कुलाचे प्रिन्सिपल किंवा जी कोण बुकां विकपाक बसलेली आहा न्हू खंय रेंज ना न्हू ते रुमान वचून बसता आणि हे कर म्हणटा गुगल पे कर म्हणटकूच ते भितर रेंज मेळना आणि ते लोक भायर येतात, थोडे लोक येतात आणि कॅशूय दिता. आणि वयले जे पयशे जे आहा न्हू 2320 रुपया सांगलेले न्ही 1600 मागले न्हू 1600 गुगल पे करपाचे आणि वयले कॅश मागता. म्हणजे गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा खरोखरच गोंयचे जनते कडेन मागता जी स्कुलां जी बांदलेली आसा गव्हर्नमेंट ऑफ गोवान अख्ख्या गोंयान किंवा अख्ख्या इंडियेन. आणि आमी अटल बिहारी वाजपेयी जो म्हणटा न्ही आमकां अख्खे प्रत्येक फावटी सांगतालो एज्युकेशन तुमी आणि हेल्थाक हे तुमी फ्री दिवपाचें म्हणून. लक्ष घालपाचो डायरेक्टर जर तो बसलेलो एज्युकेशन ते म्हयन्याचो पगार जर घेता न्हू प्रत्येक इस्कॉलान तुमी लक्ष घालात, गव्हर्नमेंटाचे मनीस दवरात आणि सांगात मामलेदार कलेक्टराक सांगा ऑर्डर दियात तेंचे गव्हर्नमेंटाचेर प्रत्येक स्कुलाचेर लक्ष वच दवरात आणि गरीब लोक जे शिकोवंक करतात न्हू तांकां शिकोवंक दियात तांकां. भाऊसाहेब बांदोडकरान मरे स्कुलां बांदलेली गव्हर्नमेंट प्रायव्हेट स्कुलां बांदलेली भुरग्यांक शिकपाक जाय म्हणून. आयज तुमी ती गव्हर्नमेंट स्कुलां बंद केली आणि प्रायव्हेट बांदली आणि फाटल्या दिसांनी तूं म्हणटा खंयच्या तरी कोणाची फ्रिडम फायटराची नांवां धरू नाका. कित्याक तुमचे असले जर विकता जाल्यार आमचे गोंयचे भाऊसाहेब बांदोडकराचें नांव पयलो मुख्यमंत्री जो आहा बहुजन समाजाचो अभिमानान ताका म्हणूंकशें दिसता भाऊसाहेब बांदोडकर तेजें नांव म्हणजे जय हो म्हणूंकशें दिसता. पण हो प्रमोद सावंता कडेन जय हो न्हू घेवपाची गरज आमकां खरोखरच प्रमोद सावंताक लागून आसा.